सणासुदाचे दीस केन्ना वयता कांयच कळोन येना. गणपती गौरीचे दीस पासून केन्नाच गेले 5 दीस ते आमकां कांयच कळोन येवंक ना. कोकणातील जे सण आसता भजन जावं, आरत जावं, घुमट आरती जावं आनी व्हांवती नदी आसता, तिची वाट आसता, गाय, दोरा सगळें पळोवन इतली उमेद येता, मन प्रसन्न जाता आनी सणाक देखून उमेद येता. सगळी फॅमिली मेळोन जेन्ना आमी सण करता तेन्ना ते दीस लागोपाठ कशे वयता तें कांयच कळना. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आनी आयज किचन डीप क्लीन करपाक घेतलें. घरा कडल्यान येयलें, घरान खुबसो पसारो आसलो. बारीक बारीक न्हू किचनान जल्ली जाल्ली आसा. सो खूब दीस चिंत्तालें हांव बरें सगळे डबे बीन क्लीन बीन करपाचें म्हणोन. बट मागीर अशें चिंतलें की घरा वयतलें परतोन वचोन येवप म्हटल्यार परतोन धूळ बीन जातली म्हणोन चड कितें करपाक बसोंक ना हांव. ताका लागून घरा कडल्यान येयलें, 2 दीस मात रेस्ट घेतली बिकॉज आंग खूब फोडटालें. घरा कडलीं कामां करीत आसतना कांयच कळोन येना आमी कितें करता आनी कितें ना तें. बिकॉज देवूच एनर्जी दिता अशें म्हणूंक शकता आमी आनी तेच नेटान आमी काम करीत रावता. बट आपल्या म्हटल्यार सिटीन रिटर्न येतकूच जी पांयां हातीची फोडाफोड जाता न्हू ती मागीर 2 दिसांनी कळोन येता. सो 2 दीस रेस्ट घेतले आनी मागीर किचन डीप क्लीन करपाक हातीन घेतलें हांवें. आयज हांवें चिंतून दवरलें की म्हटल्यार म्हाजें मॉड्युलर किचन ना, नॉन मॉड्युलर किचन म्हाजें. सो डबे बीन हांव जेन्ना काडटा आसतना न्हू इल्लें कितें रेंव बीन आसता किंवां मातयेचे कण बीन आसता ते डब्याचेर न्हू स्क्रॅचीस पडटा पोंदांतल्यान. सो आतां चिंतून दवरलें की न्यूजपेपर आसले ते बरे भशेन पोंदां घालपाचे आनी सगळे डबे धुवन काडपाचे. डबे हांवें फूल खाली करून धुवंक ना बिकॉज पयरूच हांव राशन हाडपाक गेल्लें. सो डबे हांवें रिफील केल्ले. रिफील करता आसतना एक्क्यान एक डबो पळयलो की भितरल्यान क्लीन आसा म्हणून. बिकॉज म्हाजें केन्नाच अशें जायना की एक पॅकेट फोडलें आनी तें भितन वतलें. हांव पर्टिक्युलरली सेपरेट पॉलिथीन बॅगान घालून ताका गांठ बीन मारून दवरता. बिकॉज जाता अशें की तशेंच ओपन दवरलें आमी कितें दुसरी वस्तू काडटा आसतना जें फोडलेलें आसा तें बीन वचपाचे चान्सीस आसता. सो भितरल्यान कितें घाण बीन नासली ताका लागून हांवें चिंतून दवरलें की भायल्यानूच जाता तितले डबे बरे घासून तारीच्या घासणीन क्लीन करून घेवपाचे. आनी तशेंच बारीक बारीक म्हजे प्लास्टीक डबे आसले ते देखून हांवें बरे क्लीन केले आनी जायतीच वस्तू हांवें दवरली. म्हाका अशें दिसता की आमी 3च मनशां आनी इतलीं कित्याक तीं आयदनां अशें दिसता म्हाका. बट ना, अशें चिंत्तालें की ही वस्तू नाका हांव खंय तरी सेपरेट काडून दवरता. बट खंय तरी मायंडान स्ट्रायक जाता ना, एक 15 दिसांनी जावं किंवां म्हयन्यान जावं ती यूज जाताच जाता. ग्रॉसरीज म्हाजे आसले जे हांवें सेपरेट दवरले बट एकूच म्हाजी ट्रे प्लेट आसली ती भायर दवरलेली आसली. सो ती देखून बरी वॉश केली. भायर दवरल्या कारणानूच तेजेर फूल अशी धूळ जमोन न्हू दाट जाल्ली आसली. ती बीन बरी क्लीन केली आनी ग्रॉसरीज हे जे आसा थोडेशे न्हू गिफ्टान मेळ्ळे घर प्रवेशाच्या टायमार आनी थोडेशे जे आसा ते हांवें विशाल मेगा मार्टांतल्यान हाडले. जाता अशें की कोणूय येयल्यार न्हू हांव ती यूजूच करिना. घरांतली प्लेट आसता तीच यूज करता. बट नो, आतां हांवें चिंतून दवरलें कोणूय गॅस्ट येयलो न्हू ते ग्रॉसरीज जे आसा ते हांव यूज करतलेंच. ताज्या बर ग्लासीस आसले म्हाजे बट ते ग्लासीस म्हाका चेंज करूंक जाय. म्हाका स्मॉल सायजीन बरे क्यूटशे ग्लासीस घेवंक जाय. बट हांवें प्लॅन केलें की नॅक्स्ट मंथ घेतलें बिकॉज वन शॉटान जायना सगळें कितें घरान घेवपाचें. देन मागीर जे कितें बारीक डबे आसले ते बीन हांवें खाली करूंक ना. तेजी धांपणां बरी घट्ट लायली आनी भायल्यानूच बरें घासून घेतले बिकॉज ते बीन डबे न्हू हांवें लायक अशें दवरले की जे हांव डेली यूज करता ते डबे खाली जातकूच हे जे सेपरेट दवरले न्हू म्हटल्यार पयलींचे म्हाजे आसले ते हांव न्यू डब्यांनी रिफील करपाचे म्हणून. सो सगळेंच कितें यूज जाता. हांवें पयलींचे पोन्ने जे बीन कितें आसा ते कांयच उडोवंक ना. न्यू घर म्हणटकूच, न्यू किचन, न्यू आयदनां म्हणटकूच कांयच उडोवंक ना. हांव यूज करता. म्हाका म्हटल्यार ती वस्तू ज्या मेरेन घासोन फूल वचना त्या मेरेन हांव उडोवचेंच ना अशी म्हाजी संवय आसा. सो डबे बरे धुवन बीन घेतले आनी बरे सुक्या कापड्यान बीन बरे पुसून घेतले. देन वयलो जो ओटो आसा तो न्हू चडसो म्हाजो मॅसीज आसता एक सायडीन एंड तो म्हटल्यार तेका हांवें जायतीच वस्तू दवरली एंड जे कितें स्पून्स आसले ऑर नायफ नाल्यार तेलाची बॉटल बीन आसली ती एक ट्रेन दवरून सायडीन दवरली.
सगळें जातकूच मागीर किचनाची शेगडी बीन सगळी क्लीन करून घेतली. म्हाजी न्हू 3 हेजी शेगडी आसा, 3 बर्नलाची, बट तातूंतलो न्हू एक बर्नल पेटत ना, म्हटल्यार ऑनूच जायना तो. कित्याक लागून कचरो गेलो धुता आसतना उदक गेलें हांव नकळो. बट ताजेर येलो कलरचो एक लेबल आसा, ताजेर कॉन्टेक्ट नंबर आसा, तांकां फोन करून हांवें कंप्लेन केली. पळोवया आतां तेंचो मनीस केन्ना येता तो, बिकॉज ताका आमी सांगलेलें, कॉल रिसीव केलो ताणें, बट ताका सांगलें आमी स्पेशली की संडे येवं नाका, संडे आमी घरा वचपाचीं आसा. देन मागीर ताणें सांगलें आपूण येतलो, बट येवच्या पयलीं तुमकां कॉल करतलो. सो होपफुली तो येयल्या पुरो, बिकॉज 2 एक्चुली संवय आसा 2 बर्नलाचेरूच सगळें जेवण करपाची. बट आतां 3 आसा म्हणटकूच तें कित्याक बंद दवरया, आसा न्हू यूज करया. आनी 1 year वॉरंटी आसा ताजी, फ्री सर्विसूय आसा अशें दिसता म्हाका. खबर ना तो आतां येतकूच रिपेर करून मागीर मागोंकूय शकता पयशे ऑर चार्जीस एन ऑल. सो पळोवया केन्ना येता तो. आनी म्हाका किचन तें म्हटल्यार शेगडी म्हाका बरे भशेन रिपेर करून घेवपाची आसा. सो अशें म्हाजें फूल किचन बीन क्लीन जालें. आतां मेन पॉयंट म्हटल्यार जल्ल्याक लागून हांवें किचन क्लीन केलें, बट बारीक बारीक मेळ्ळी म्हाका जल्ली, व्हडलें एकूय मेळोंक ना. त्या खातीर न्हू म्हाज्या घरान इंजेक्शन आसा, जें कॉक्रोचांचें आसता न्हू तें जॅल आसा. बट आयज सान मेरेन फूल घर आख्खें पाल्टी मारलें हांवें सोदून सोदून, बट म्हाका तें इंजेक्शनूच मेळना. हांवें खंय दवरलें तें, बट येस म्हाका उगडास आसा खंय तरी आसा तें, बट मेळना. होपफुली मेळटकूच हांव तें म्हाका तें जॅल कशें करून लावपाकूच जाय, बिकॉज ही धाकटी कॉक्रोचां जेन्ना व्हडलीं जातलीं न्हू तेन्ना म्हाका भयंकर भंय दिसतलो घरान रावपाक. हांव घरान एकटें रावोंक शकता, हांव खंयी एकटें वचोंक शकता, बट कॉक्रोच आसा जाल्यार म्हाज्यान जायना तांकां बॅर करपाक, बिकॉज ते दिसता तूं डेंजरस. आनी जेन्ना ती उडोन बीन येता तेन्ना तर सारकें हार्ट म्हणटा तें फूल गळ्या कडेन पावल्ल्या भशेन. आतां न्हू हो डीप क्लिनींगचो प्रोसेस एक्चुली सोडूंक दिवंक जाय, बिकॉज 1 by 1 सपोज हांव एक एक कॉर्नर घेता न्हू जाल्यार म्हाका चड काम पडचें ना. सो चिंतलां हांवें की 1 by 1 एक एक कॉर्नर घेवपाचो आनी तें क्लीन दवरपाचें. बट सकाळीं उठ्ठा मागीर सकाळचो रुटीन, हाका डबो ताका टिफीन अशें तशें करता म्हणसर मागीर ना, आतां मोबायल घेवन बसया नाजाल्यार TV पळोवया, तातूंतूच टायम वयता म्हाजो. सो होपफुली पळोवया कशें कितें जाता तें. किचनाचें जालें मागीर बरें म्हटल्यार मातशें फ्रेश बीन जालें हांव. फ्रेश जालें, बसलें पूण तेतूनय म्हाजें समाधान नासलें. सोफार बसतकूच लक्ष पडलो TV युनिटाचेर. भायल्यान जें कितें शोपीस बीन आसा तें ऑब्वियसली क्लीन दिसता, बिकॉज केन्ना केन्ना हांव 1-2-3 दिसांनी लायक म्हटल्यार बरे भशेन दवरता. बट भितन जे ड्रॉवर्स आसा न्हू तेतून इतली मॅस जाल्ली आहली. सो ते 1 by 1 ड्रॉवर हांवें सगळें जें कितें आहलें तें क्लीन केलें. तेतूंतले नाका आहली वस्तू उडयली, जायी तीच दवरली. आनी जी कितें कबडान जायी न्हू वस्तू बेडरुमाचे ती ह्या ड्रॉवरान आसली. टॅबलेटी एक कडेन, बुक्स एक कडेन, कलर्स एक कडेन. सो स्पेशल 1 by 1 हांवें एक ड्रॉवर दवरलो तो. देन सगळें क्लीन म्हटल्यार सगळें भायर काडटकूच कोलीन घेतलें आनी भितरल्यान बरें पुसून घेतलें. मातशें म्हटल्यार जेन्ना तो मनीस काम करतालो कार्पेंटर तेन्ना तेजे लायक हात मातशे घाण आहले ते तेजे प्रिंट लागलेली आसा भितन, ताका लागून हांवें भितन फूल दाखोवंक ना तुमकां. मातशें बुरशें दिसता तें. कोलीन मारूनय क्लीन करून पयलें बट वचत ना तें. सो 1 by 1 ड्रॉवर क्लीन केलो आनी कितें वस्तू नाका आहली न्हू ती काडून भायर मारली हांवें, बिकॉज नाका आहले पेपर आहले. इवन चेड्यान कितें कितें क्राफ्ट केल्लें तें बीन भितन घुसोवन दवरलेलें तें बीन सगळें भायर पडलें. आनी हो जो ग्लोब आसा आमचो ताका बीन बरो कोलीन मारून बरें क्लीन केलें. बरो चकचकतालो तो. दवरलो हो वखदांक एक ड्रॉवर दवरलो. मागीर दुसरो जो आसा तो म्हटल्यार म्हाज्या चेड्याचें जें कितें घरान स्टडीज करता ते बीन बुक्स आनी एक पावच आसलो तेतून कलर्स, पेन, पेन्सील ते सगळें दवरलें. इवन रायटींग पॅड देखून थंयच दवरलो, बिकॉज मिस्टराकूय यूज जाता. देन दी थर्ड वन तेतून हांवें न्हू एक्चुली चेड्यान म्हाज्या न्हू घरा कडल्यान ताका कोणी तरी लायक म्हाराणें दिल्लें फुगोट्यो लावपाचें, बट आमी घरा कडेन लावंक ना. आनी द लास्ट ड्रॉवर वॉज फॉर आवर कीज, जे कितें दाराची चावयो एन ऑल आसात ते दवरपाक. सो आयज इतलें क्लीन करता आसतना म्हाका म्हाजी पांयांतलीं पायजाणां मेळ्ळीं आनी दॅट आर नॉट रियल. म्हाज्या फुड्यान खुबशे अशे कलेक्शन्स आसा. कांकणांचो जाल्यार भरपूर आसा, केन्ना तरी दाखयतलें हांव तुमकां. आनी बेश्टें हें घालून पयलें टायमपास केलें, मातशें वगत घातलें परतून काडून दवरलें. केन्नाय साडी बीन जेन्ना न्हेसता न्हू हांव तेन्नाच घालता. चवथीक सोदतालें हांव बट तेन्ना मेळोंक ना आनी आतां मेळ्ळी.
आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.